मोगाच्या बाबा भयणीनो, सांत जुजे वाजाच्या आत्मीक केंद्राच्या नांवान सगळ्यांक तुमकां नमन. फाटल्या कांय दिसांनी आमी गवळीक चिटीचेर आदारून विशय काडल्यात तांचेर नियाळ करीत आयल्या. आनी आयचो विशय देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावया. लेट अस बी प्रोटेक्टर्स अँड स्टुवर्ड्स ऑफ क्रिएशन. जेजू अणभव घेतलेलो शीस देवाचे रोचणेचो राखणदार आनी सेवक जाता. आयचो नियाळ आमी पाप साहेबान जे एन्सिक्लिकल लेटर काडलां लावदातो सी इन 2015 ताचेर आदारून करतले. आनी पाप साहेब हे चिटींत आमकां सांगता पृथ्वी सगळे रचणेचें घर. दी अर्थ इज अ कॉमन होम and therefore all of us need to care for our common home. पृथ्वी जर आमच्या सगळ्यांचें घर जाल्यार हे घराची काळजी, ह्या घराचो सांबाळ सगळ्यांनी करची जबाबदारी आसा म्हूण पाप साहेब आमकां उगडास करता. देवान सगळें आप कुशेन ह्या संवसारांत रचलां. नथींग हॅज कम बाय चान्स. इट वॉज गॉड्स फ्री डिसिजन. देवान आप कुशेन मोगान हो संवसार रचला आनी ताच्या उतरान रचला. ताणें तो उतर उलयलो आनी प्रितूम जाली. तो उतर उलयलो, उजवाड जालो, जमीन जाली, आकाश जालो, मळब जालें. साम 33 वर्स 6 हाचे विशीं आमकां उगडास करता आनी म्हणटा सगळो सर्ग, सगळ्यो वस्तू देवान आपल्या उतरा उदेशी रचून हाडल्यात. आनी मनशाक रचचे आदीं देवान सगळ्या प्राण्यांक रचल्यात. मळब, पृथ्वी, उदक आनी हातूंत रावतली वेगवेगळीं जनावरां, प्राणी, जीव आसपी आनी जीव नासलेलीं सगळीं देवान पयलीं रचलीं. आनीक सर्व शेवटी देवान मनशाक रचलो आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या रुपाचो. आनी देवान मनशाक गिन्यान दिलें. देवान मनशाक जाणवाय दिली. देवान मनशाक बरें आनी वायट हाचे मदें अंतर करपाक तांक दिली. आनी हें सगळें रचलां पळय तें देवान मनशाच्या ताब्यांत केलें. आनी देवान म्हणलें आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासळ्यांचेर, अंतराळा वेळ्या सुकण्यांचेर, पोसपाच्या मनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी पिर्तुमेर सरपटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो दोनीपण चलोवं. जेनेसीस 1 वर्स 26. पूण हें दोनीपण आमची सृश्टी, आमची रचना काबार करता तसली न्हय, पूण सृश्टीची सेवा करता तसलें दोनीपण. हें जबाबदारेचें दोनीपण. सृश्टीचो रचनेचो सांबाळ करपाक करता तसली जबाबदारी देवान मनशाच्या हातांत घातली. कित्याक दुसऱ्या खंयच्याच प्राण्याक सेल्फ कॉन्शियसनस ना जें फकत देवान मनशाक दिलां. आनी अशें तर ही जबाबदारी देवान मनशाक दिल्या ती पाळची आसा. देवान हो संवसार आपल्या मोगान आनी हुस्क्यान रचला आनी दर एक वस्तूक, दर एक प्राण्यांक, दर एक जिवाण्याक ताचो वॅल्यू आसा, म्हत्व आसा, मूल्य आसा आनी एक पर्पज आसा, एक हेतू आसा. जो कोण हें समजून घेता की दर एक वस्तूक पर्पज आसा म्हूण, तो मनीस ते वस्तू कडेन वागता आसतना ती फकत आपल्या आपस्वार्थाक ती वापरिना, पूण देवाची रचना सांबाळपाच्या मनान गरजेक तितलेंच वापरून ताचो परामोस करता. खूब देव आमकां देखीक दिता कशें आमी सृश्टी कडेन वागूंक जाय पळयताची. जेजू देवा बापाचो आनी रचनेचो संबंद आमकां दाखोळ करता. देखीक इन लूक चॅप्टर 12 वर्स 6 Jesus says, Are not 5 sparrows sold for 2 pennies and not one of them is forgotten before God? 2 नाण्यांक 5 शेरकां विकतात न्हय, पूण तातूंतले एकले पासून देवाचो विसर, एकल्याचेर पासून देवाचो विसर पडना. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 6 आमकां म्हणटा वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक पळयात,
ती ओपिनात ना म्हूण लुवनात ना म्हूण कोडे भरून दवरिनात पूण देव तांची काळजी घेता. जेजून आपल्या खूद शिसांक रोचणींत लिपून आसलेलो देवीक संदेश दिवंक रोचनांत आसलेले वस्तूंचो वापर केलो. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 35 आमकां सांगता, लिफ्ट अप युअर आयज अँड सी हाव द फिल्ड्स आर ऑलरेडी वायट फॉर हार्वेस्ट. दोळे उबारून पळयात, नदर उखलून पळयात म्हणटा जेजू. पिकावळीचो वेळ पावलो, लुवणेचो वेळ पावलो, शेतां पिकलीं. And Matthew chapter 13 verse 31 to 32 आमकां सांगता, The kingdom of God is like a grain of mustard seed. देवाचें राज एका सांसवाच्या बिया परी. एका मनशान तें आपल्या बाटांत शेतांत वोंपलें. तें सगळ्यान ल्हान पूण वाडलें आनी सगळ्या झाडां परस व्हड जालें. म्हणटच जेजू आपलो देवीक संदेश, बापाच्या मोगाचो संदेश दिवंक सृश्टी हे भाशेन वापरता. आनी जेजू सृश्टी लागीं सुमेळान जेलो. ही लिव्ड विथ नेचर हार्मोनियसली. ताका पळयताल्यांनी म्हणलें, वॉट सॉर्ट ऑफ मॅन इज दीस दॅट इवन द विंड्स अँड द सी ओबे हिम. मॅथ्यू 8:27. हो मनीस कसलो जायत की वारो आनी दर्या पासून ताचें आयकता. जेजूचें मनशाचें धनीपण कशें जावंक जाय तें जेजून आमकां दाखयलां. म्हणटच ही बाड करिनासतना सांबाळ करून ताची राखण करून ताचो आमी वापर करचो आसा. आनीक मनशाक ही जागृताय फकत देवान आमकां दिल्या सेल्फ कॉन्शियसनस, कितें बरें आनी वायट करूंक हाचे मदें अंतर करूंक ही तांक आमकां दिल्या. आनी ह्या पासत ही सृश्टी देवान मनशाकूच दान केल्ली आसा. न्हूच फकत मनशा खातीर पूण आख्खे सृश्टीचो सुमेळ सांबाळचे खातीर. आमच्या आयचे परिस्थितीचेर एक धांवती नदर मारुया. आमची जमीन जी आसा, सायंटिस्ट सांगतात आमकां, ताचो तापमान वाडत आसा आनी तो वाडला 2.05 डिग्रीज फॅरनहायट. ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर आसा ती वाडल्या म्हणटा 1.8 डिग्रीज फॅरनहायट 1901 ते 2016 वर्सा पासून. आमच्या वर्ल्ड टेम्परेचर, आमच्या वर्ल्डाचो तापमान, संवसाराचो तापमान चडला म्हणटा 0.85 डिग्री सेल्सियस गेल्ल्या 130 वर्सांनी. आनी दर्या म्हणटा 100 मेत्र पासून आमी तर खोलायेक वचत थंयसर म्हणटा गरमी वाडल्या 0.6 डिग्रीज फॅरनहायट 1969 वर्साक तावन. आनी हें सगळें म्हणटा ग्लोबल वॉर्मिंगाक लागून. आख्खो आमचो ग्लोब जो आसा, पृथ्वी आसा, आमी गुळो कसो पळयता, ताचें तापमान इतलें वाडलां की ताचो वायट परिणाम आमकां आतां दिसून येता. जे आमचे जलाचे दोंगर आसात, ग्लेशियर्स आसात, ज्यो न्हंयो आसात जांचेर झेल आसा, ते म्हणटात गळोंक लागल्यात, मेल्ट जावंक लागल्यात. आनी ते मेल्ट जाले म्हणटच कितें जाता, दर्याचें जें उदकाचें लेवल आसा तें चडटा. सायंटिस्ट म्हणटात की दर्याचें लेवल वर्ल्ड वायड हॅज रोज अबावट 8 इंचीस इन द लास्ट डॅकेड. गेल्या 10 वर्सांनी 8 इंच तें चडलां. आनी तें चडोन पळया 1 मिटर जालो, 2 मिटर जाले जाल्यार आमचें गोंयां कांयच न्हू करून बुडोवन वेतलें ह्या ग्लोबल वॉर्मिंगाक प्रश्नाक लागून. आनी ह्या पासत ही आमी आमची आयची परिस्थिती समजून घेवंक गरज आसा. हो तापमान वाडटा देखून वी सी देर आर वेरिएबल रेन पॅटर्न्स. पावस ह्याच वर्साक पळयात आजून पासून पावस पडत आसा. पावस केन्ना थांबनासतना पडत आसा. आतां कितलो तेंप जालो. एके कडेन आमकां जाय तो पावस दिश्टी पडटा, दुसरे कडेन ड्रॉट, पावसूच ना. एके कडेन जायतें उदक, दुसरे कडेन उदकूच ना. एके कडेन फ्लड्स, बुट्टे येतात आनी दुसरे कडेन उदक ना. असलें हें सगळें घडटा ह्या ग्लोबल वॉर्मिंगाक लागून. आनी कितलीं दुयेंसां जेन्ना मनशाक फ्रेश वॉटर मेळना. नाका जाल्ले सुवातेर पावस पडटा, सुबेज हिसपा भायर पावस पडटा, उदक पिवपाचें उदक मेळ्ळें जाता. आनी तें मेळ्ळें जालें म्हणटच मनशाक टायफॉयड, कॉलरा,
कॉलरा डायरिया जोर भायरां असलीं दुयेंसां जातात. आनी देखून आमच्या गोंयांत पासून आमी नदर म्हणल्यार बांयो आदीं आमकां ज्यो जोरी आसताल्यो त्यो मायाच्या म्हयन्यांत पासून सुकनासल्यो. पूण आमच्या गोंयांत आतां पळोवंक गेल्यार ह्यो बांयो आतां सुकतात. उदकाचें लेवल कितलें देंवलां. म्हणटच आमी सगळ्यांनी जागृत रावपाची गरज आसा. कितले पिवपाचें उदकाची आमकां आतां लेस जायत वता उदक उणें. वी फेस दीस वॉटर स्कासिटी प्रॉब्लम. वॉटर इज एसेन्शियल फॉर ऑल ऑफ अस. सगळ्या प्राण्यांक जमनीचेर रावतात तांकां, उदकांत रावतात तांकां फ्रेश वॉटर गरजेचें आसा. इवन इंडस्ट्रीज सगळे आमचे व्हडले व्हडले कारखाने चलतात तांकां सगळ्यांक ह्या उदकाची गरज आसा. आनी हेंच उदक आतां थोडें जाता. सो दीस टेरेस्ट्रियल aquatic ecosystems for to survive, to support, water is the main source. आनी देखून हाचेर आमी दान मोन घालचें आसा. फकत आमी आमचो ग्लोब घेत उदकाकूच घेयत जाल्यार 100% वॉटर हातूंतलें 97% 97% उदक दर्यांत आसा जें मिठाचें उदक. आनी हें मिठाचें उदक आमकां पिवंक जायना ताचे खारसाणीक लागून. उरले फकत 3% तातूंतले 2% जलांत आसा, आयसांत आसा. तें जलाचें उदक आमच्यांनी पिवंक जायना, जेल पिवंक जायना. म्हणटच पिवपाचें उदक उरलां फकत 1%. आनी हें 1% पासून उदक आतां थोडें जायत वता. म्हणटच हे गंभीर परिस्थितीचेर आमी लक्ष घालूंक जाय. आनी जेन्ना उदक थोडें जाता तेन्ना फूड प्रोडक्शन ऑल्सो गोज डावन. कितले आमचे भाव भयणां जीं धाकट्या तळ्यांचेर नुस्तें मारून आपलो उदार पसण करताले तांचे आतां पोटाचेर पांयो पडला. एके वाटेन उदक पोल्यूट जाता आनी दुसरे वाटेन उदक थोडें जाता. उदकाक लागून मुखार कितलीं झगडीं जावपाचीं आहात. बाय द इयर 2030 many Indians will die due to lack of food and water. जेवण नासतना उदक नासतना जायते भारतांत मनशां मरपाचें आसात म्हूण आमकां आमचे स्पेशलिस्ट सायंटिस्ट सांगतात. आनी आतां हीट स्ट्रेस सुरू जाला. ह्या 5 वर्सांनी इतली गरमी चडटली की जायतो लोक हायपर टेन्शन जावन मरपाचो आसा. हें बी आमकां सांगून दवरलां. म्हणटच भाव भयणीनो आमी सगळ्यांनी जें आमचें पोल्युशन वाडटा तें कंट्रोल करूंक जाय. सगळ्यांनी आमी जागृत जावपाची गरज आसा. कितलो वेस्ट आमी प्रोड्यूस करतात. नॉन बायोग्रेडेबल आमचो वेस्ट घरांनी तशें आमच्या कारखाने इंडस्ट्रीन टॉक्सीक एंड रेडियो एक्टीव वेस्ट. कितले आमचे कन्स्ट्रक्शन सायट्स आहात तांचो वेस्ट. कितें बांदतात आनी रोखडेंच मोडटात. आमच्याच गोंयांत पळयात रस्ते. एकलो कोण येता मोठे वायर घालता आनी जमीन फोडोन उडयता. रस्तो आख्खो पिड्ड्यार कोत्ता. निकतोच केल्लो रस्तो, नवो रस्तो रोखडोच फोडलो आनी होळयो घालून गेले, पिड्ड्यार केलो. मागीर थोडे 1-2 म्हयन्यांनी आनी कोण येता वायर घेवन आनी पोत्तून घालता. सो कितलें आमी मटिरियल वेस्ट कोत्तात, कितलें उदक वेस्ट कोत्तात, कितली बिजली एनर्जी लायट वेस्ट कोत्तात हें आमी नियाळूंक गरज आसा. आमी पळयता की आमच्या गोंयांत आतां जायते कोड्यांनी दुवराची कुपां दिश्टी पडटात. जे आमी दिल्लीक पळयता लोक पासून दिश्टी पडना. सकाळच्या दवाक लागून न्हय पूण थंयसर जाता त्या धुळाक लागून. वाऱ्यांत इतले गॅस जाल्यात, इतलें प्रदुशण पोल्युशन जालां की लोकांक फुडली गाडी दिश्टी पडना, फुडलो मनीस दिश्टी पडना. आनी तें आतां सवका गोंयांत हे भाशेन पोल्युशन जावपाक सुरू जालां. आनी देखून आमी जागृत रावपाची गरज आसा आनी पावलां मारपाची गरज आसा. देर हॅज बीन डिक्लायन इन द क्वॉलिटी ऑफ ह्युमन लायफ एंड द ब्रेक डावन ऑफ सोसायटी. कितली बोबाट आधुनीक वाहनाक लागून, कितलें एअर पोल्युशन आनी हाका लागून कितलीं लंग्साची प्रॉब्लेमां, पोटाची प्रॉब्लेमां. सो हें सगळें जायना जावंक परतून आमची भलायकी मेळूंक आमी उपाय घेवंक गरजेचें आसा. Another problem that we are facing is loss of biodiversity. कितले आमचे रानां उणी जायत वेतात. कितले आमचीं जनावरां, सुकणीं
मासळी उणें जायत वेता, कित्याक आमी सृश्टीची वाट लायत वेता. उदरगतीच्या नांवान कितलीं झाडां कातरप, जितलीं झाडां कातरतात तितलीं झाडां आमी लायनात, आनी लायलीं बी जाल्यार ते थोड्या दिसाचो खेळ, ती मागीर सांबाळूंक जाय. हीं झाडां जावपाक जायतीं वर्सां लागल्यांत. ती कातरूंक चिंतता तेन्ना काळजाक तापोवंक जाय, कुशें सालोवंक जाय, कित्याक इतल्या वर्सांची तीं झाडां, आनी एकूच ब्लेड लावन ती कातरतात. कातरूंक सोंपें, पूण लावपाक ती वाड पासून रावपाक कितलें मुश्कील. आनी कितले एक झाडां आमी म्हणटा एक झाड इज इक्वल टू 10 ACs. आमचे एअर कुलर्स एअर कंडिशनर्स आहात. एक झाडाचे सावळे तळा वचप म्हणजे 10 AC मुखार उबें रावप. आनी हें जाणा जावनूय जायते फावटी उदरगतीच्या नांवान मनीस हीं झाडां कातरून उडयता. म्हाका म्हजें घर बरें रानांत जाय, कित्याक बरें दिसता नेचरांत रावंक. म्हाका हॉलिडे होम करूंक जाय थंयसर. म्हाका गेस्ट हावस जाय रानांत, आनी देखून दोंगर कातर. मागीर दोंगर कातर घर बांद. मनीस इतलो सेल्फीश आपस्वार्थी जाल्लो आसा. आदीं माकोड आमच्या गांवांनी भितर तितले सरनासले. गांवांनी सरताले जायत, पूण सिटींनी शारांनी ते नासलेले. कित्याक आमी माकडांचे पासून जेवण आतां सोडूंक ना, माकडांक फळां पासून दवरूंक नात. देखून सगळे माकड कोण कोण म्हणटा आमच्यो पपायो घेवन धांवलो, आमचे पणस घेवन धांवलो. माकड आमचे पेरां घेवन धांवले. कित्याक धांवचे नात? कित्याक तांची सगळीं फळां आमी खाल्यांत, आनी देखून तांकां आमचें आतां सिटींत येवचें पडटा तांचें जेवण खाण सोदूंक. कितले अर्थ रिसोर्सीस आर प्लांडर्ड फॉर शॉर्ट सायटेड इकॉनॉमी, कॉमर्स एंड प्रोडक्शन. एक विजन उणें जावन, एक लांब दिश ना जावन, आतांचेंच चिंतून आशेच दुडवांचे आशेक लागून घडये जायत, फकत आपलें चिंतून आमकां बऱ्याक म्हाका बऱ्याक पडल्यार पुरो हें चिंतपाक लागून कितली आमचे दुडवांक लागून कितले आमी सृश्टीचेर आड आक्रमण केल्लें आसा, बिजनसाक लागून, कॉमर्स लागून. सो हें आमी नियाळपाची गरज आसा. द लॉस ऑफ स्पिशीज बिकॉज ऑफ अटॅक ऑन द नेचर. आमच्या खजान लँड्स आसात गोंयांत कितले, धाकटुलीं तळीं आसात, धाकटुलीं झाडां आसात, कितले स्पिशीज उणें जायत आसा. आदीं आमकां रूख दिश्टी पडटाले, ते आतां दिश्टी पडनात, उणें जाल्यात. गोंयांत आदावाचो रूख, सुरगां, रातराणी आनी आमचे ओरिजिनल मानकुराद आतां दिश्टी पडनात. आतां दिश्टी पडटात आमचे ग्राफ्ट केल्ले, आनी ते बी आतां पयलीं भाशेन ते भाशेन झाडां नात. कित्याक सगळ्याक बिल्डिंगां आयल्यात. कितले आमची जनावरां उणीं जातात, तांचे स्पिशीज. कोले खंय गेल्यात? कोले उणें, साळड्यो, गारां, पँगोलिन्स आमी थेवय म्हणटा तेका, ते उणें जावन आमकां दिश्टीच पडनात. तांकां पळोवपाक आतां आमी बोंडला जुवांत वयचें पडटा. कसले मारेकार दीस आमचेर आयल्यात की जे आमी भुरगेपणार ज्यो वस्तू पळयताले हांव, जीं जनावरां झाडां पळयताले हांव, आतां ती आमकां आनी पळोवंक मेळना. देखून ह्या फुडें हे वस्तू, ही प्राणी ना जावच्याक आमी उपाय घेवचे आसात. आमचे पापसाय म्हणटा दीस प्रॉब्लेम, दीस डिजास्टर इज बिकॉज ऑफ द मॉडर्न एन्थ्रोपोसेंट्रिझम. म्हणजे मनशाचेर फोकस चड गेला, आनी देखून मनीस सृश्टीचो भाग ह्या पार्ट ऑफ द नेचर हाचेर विसर पडला. देखून मनीस सेल्फीश जाला आनी सगळे वेता थंयसर सृश्टीची वाट लावन उडयता. मनीस विसरला की सृश्टीची वाट लावप म्हणल्यार आपलीच वाट लावप, आपलो जिवाचो घात घेवप. आनी देखून भाव भयणीनो, आमी सगळ्यांनी उपाय घेवंक जाय. फकत सरकार करतलो अशें न्हय, नागरिकांनी आनी सरकारान बराबर वावरून ह्या आमच्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन सोदचें आसा. रोजनेचो सांबाळ करूंक, ती राखूंक कसलीं पावलां आमी मारचीं? पयले सुवातेर थिंकींग ऑफ इंटेग्रल इकॉलॉजी, म्हणजे सगळें बराबर घेवन एनवायरमेंटल इकॉलॉजी. आमची सृश्टी, आमचे सरभोंवती आसा ती झाडां पेडां, वायू, उदक सगळें तें घेवन आमची इकॉनॉमी पळोवन, इकॉनॉमी जे आमकां दुडवांची गरज आसा, उदार पसणाची गरज आसा तें पळोवन, आनी आमचे समाजान सोशल इकॉनॉमी पळोवन
बॅलन्स बिटवीन प्रोडक्शन एंड कन्जम्पशन. कितल्यो वस्तू हांवें करूंक जायो, नव्यो वस्तू बांदूंक जायो, कितल्यो वस्तू मनशांची गरज आसा, हो सुमेळ, हो बॅलन्स सांबाळून इकॉलॉजी आमी हें पर्यटन आमी सांबाळपाचें आसा. सेन्स ऑफ इंटरकनेक्टेडनेस. जो मेरेन आमकां दिसना की हांव सृश्टीचो भाग म्हूण, म्हाका तो मेरेन चिमटो लागचो ना. सेंट फ्रांसीस ऑफ आसिसी तो म्हणटालो, सुर्या आपलो भाव, द सन इज माय ब्रदर, मून माय सिस्टर, चंद्री म्हजी भयण, आनी दी अर्थ, जमीन पृथ्वी जावन आसा म्हजी माय. असले तर आमकां रिलेशनशीप आसत, एक फॅमिली कशी, वी आर ऑल काजन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स अशें आसत जाल्यार जायत्यो आमच्यो वस्तू ज्यो बेजबाबदारेन जातात त्यो जाग्यार पडटल्यो. दुसरे सुवातेर द कन्झ्युमरिस्टीक विजन ऑफ ह्युमन्स नीड टू बी चेंज्ड. सगळ्या टायमार वापर कर, यूज कर, म्हाका हें चिंतप आमी सोडून दिवचें आसा. इकॉलॉजी इन डेली लायफ नीड्स टू बी मेंटेन्ड. एक दीस डे ऑफ एनवायरमेंट केलो, एनवायरमेंटल डे एक दीस, आनी मागीर पिड्ड्यार केलें सगळें, तसले मनीस आमी जावचे न्हय. एवरी डे हॅज टू बी एनवायरमेंटल डे, बिकॉज every environmental day is our day, कित्याक आय एम पार्ट ऑफ द नेचर. आनी देखून थोडे प्रिंसिपल आमी फॉलो करचे, थोडे नेम जे आमी मनान धरूंक जाय. पयले सुवातेर रेड्यूस, हें आमी सगळें जाणां, पूण ताचो उगडास करता. रेड्यूस ओवर कन्जम्पशन, रेड्यूस आवर वेस्ट, आवर एनर्जी कन्जम्पशन, रेड्यूस ऑयल कन्जम्पशन एंड रेड्यूस पोल्युशन. जें प्लास्टीक आमी वापरतात तें प्लास्टिकान जाता तितलें उणें करचें. गरज ना तें प्लास्टीक वापरून फायदो ना. आमचे न्हेसपाचेर आमी संयम राखचो. कितलीं आमची न्हेसणां आनी पांगुरपाचें आमी चिंतता. गरज तितलें आमी न्हेसून घेवचें. फॅशनाचे बोवाळींत कितले आमी सृश्टीचेर आड वेता तें नियाळ करचें. कपडे आसतना गरजे भायर, हिसपा भायर कपडे घेवप तें सारकें ना. कार्स आनी आमचे फोन्स, नवे मॉडल आमकां कार जाय. एक कार आहा, 2 कार आहा, 3 कार, कितल्यो कारां घेवपाक सोदता लोकांक दाखोवंक, वेन ग्लोरी. मोबायल, कितले मोबायल आसात, एकल्या कडेन कितलेच मोबायल, एकल्या कडेन कितल्योच मोटरसायकली. वी आर क्रिएटींग वेस्ट. गरजे भायर आमी ह्या वस्तूंचो, आनी दीज आर नॉन बायोडिग्रेडेबल. कितलीं घरां बांदतात, 1 घर, 2 घर, 3, 4 घरां. कितले आमी रिसोर्सीस वी आर युजींग, कितली एनर्जी, कितलें वॉटर, आनी ते मागीर कितलें पिड्ड्यार करतात तें आमी नियाळपाचें. बिजली, इलेक्ट्रिसिटीचो गरज तितलोच वापर करप. टीव्ही ऑन दवरून आनी खंय भोंवप, सगळ्या घरांत लायटी ऑन, तूं बसून आहा एकूच रुमांत पण आख्ख्या घराचे लायटी ऑन आसात. सो हे बारीक वस्तू आमी तातूंत बदलाव हाडीत जाल्यार जायती एनर्जी वी कॅन सेव. अननेसेसरी ट्रॅव्हलिंग, गरजे भायर गूं करून मोटरसायकल घेवन भायर सरप, गाडी घेवन बरप, काम कांय ना. सो जायते पेट्रोल आमी पिड्ड्यार करता, जायती एनर्जी पिड्ड्यार करता. कपडे धुतना जंय एके बालदेचे उदकाची गरज आसा, 2-3 बालद्यो वापरचे न्हय. नळ सोडून आनी खंय वयचें न्हय. आमच्या वॉशरुमांत, बाथरुमांत जेन्ना आमी न्हांवतात तेन्ना थोडोच टायमा मदें न्हांवन काडचें. शावर ऑन करून कितले वगत आमी सोडटात आनी कितें चिंततात न्हांवता आसतना, अर्दें वर, 1 वर अशें तर आमी करीत जाल्यार कितले उदकाचो इबाड आमी करता तें नियाळचें. आमचे पेपराचे प्रिंट काडटात पळय तेन्ना एके वाटेन यूज केल्लो पेपर दुसरे वाटेन ब्लँक सोडचो न्हय, दुसरे वाटेन ताचो वापर करचो. आनी वापर केल्ले पेपर रिसायकल करूंक जातात हाचो उगडास धरचो. गाडी आमी देखीक बेश्टी सावळेक तर पार्क करीत, कितली ताची एनर्जी सेव जाता. कित्याक ती वतान तर गाडी पार्क केली, ताचो गॅस इमिजिएटली इवॅपरेट्स फास्टर दॅन वेन इट इज कॅप्ट इन द शेड. चडश्यो बारीक वस्तूंनी आमी चतूर रावचें. and we shall avoid over consumption, reduce our consumption. दुसरे सुवातेर रियूज. पेपराची खबर सांगतालो हांव, पेपर रियूज करूंक जाता हें आमी जाणत.
पूण आमी अशेंच भायर उडोवंक जायना ते उजो घालचो न्हय ते रियूज करतात ते फॅक्टरीन व्हरून दिवचे आमची कॅन्स आसात प्लास्टीक कंटेनर्स वीच कॅन बी रियूज्ड वेगवेगळे वस्तू पासत त्यो आमी पोत्तून वापर तांचो करचो तिसरो प्रिंसिपल आसा रिसायकल सरकारान आनी नागरिकांनी एक मनान हाचो बेगीन उपाय काडूंक गरज आसा एक एक पावटी लोक सॅग्रिगेट कोत्ता घरांनी पासून पूण व्हरपाक मनीस आसनात आनी मनशांनी व्हेलें बी जाल्यार तें हूंय उडयतले हो प्रश्न गोंयांत आमचो आतां गार्बेज डंपिंग सायट्स आसात थोडे कडेन पयले सुवातेर सायट मेळोवंक त्रास जातात दुसरे सुवातेर सायट आसात थंयसरूय बी रिसायकलिंगाचे प्रॉब्लेम चलता हे आमी लोकांनी आनी सरकारान एकठांय जावन ताबडतोब जाग्यार घालपाची गरज आसा तिसरे सुवातेर आमी वी हॅव टू स्टॉप ओवर कन्जम्पशन ऑफ फूड जेवण मनशाक जेवपाक आमी आमचें पोट गिरोण करून घालचें न्हू दीसभर घर करून गिरणी भाशेन खावंक मेवता तितलें उडोवंक गरज तितलें खावपाचें एक्स्ट्रा खावप ना कित्याक तें एक्स्ट्रा जेन्ना हांव खाता जाय त्या लोकांचे पोटाचेर पांयों दवरता तें एक्स्ट्रा करपाक कितलें प्लास्टीक वापरतात कितलें उदक कितली बिजली ही आमी चिंतपाची गरज आसा थोड्याच्या घरांत हांवें कोणाच्या घरांत पयलीं 9 जाण माजरां आहात एक जनेलाचेर एक सोफाचेर एक गॅलरींत एक वारांडांत इतल्या जनावरांक जेवण 9 माजरां कितें कोत्तात त्या घरांत 9 माजरां जनावरांचो मोग आसूंक जायो झाडांचो मोग आसूंक जायो पूण हिसपा भायर हो बॅलन्स तर सांबाळिनात जावं ते मनीस जावं ती जनावरां जावं ती सुकणीं हो बॅलन्स सांबाळूंक गरजेचें आहा इन द नेचर द प्लांट्स द एनिमल्स द रॅप्टायल्स द बर्ड्स दे मेंटेन द बॅलन्स तांची फूड चेन एकदम बरी आसता पूण जेन्ना मनशां कडेन पावता ही फूड चेन मनीस हालयता आमचें जें आसा झाडां कातरपाचें हिसपा भायर आनी गरजे भायर तें आमी बंद करपाचें आसा आनी झाडां लावपाक सुरू करचें जांचे लागीं व्हडल्यो व्हडल्यो प्रॉपर्टीज आसात झाडां लावपाक मेळटा बेश्टे ओसाड पडलेल्यो जमीन आसात थंयसर आमी झाडां लावची थोड्या झाडांक उदक घालपाची गरज आसना ती झाडां रानांतलीं झाडां देखीक ती झाडां बरीं वाडटात असलीं झाडां आमी लायल्यार कितलें आमचें वातावरण प्युरिफाय जाता नितळ जाता कितलें ऑक्सिजन आमकां मेवतलें पावसाचो सुमेळ उरतलो हें सगळें आमी करूं येता पोल्युशन ऑफ वॉटर बॉडीज आमच्या ज्या गोंयांत आसा झरी बिचीस प्रायो आमच्यो न्हंयो आनी आमचीं तळीं साफ सांबाळपाचें झरी कडेन वेतात पिकनीक करूंक आनी सगळ्याक कचरो उडोवन येतात दर्या देगेर वेतात आनी थंयसर बी सगळें पेपर्स आनी प्लास्टीक आनी सगळें जेवणाच्यो वस्तू हें सेन्स आमकां आसूंक जाय हें आमी इस्कॉलांत भुरगे आसतना टिचर ह्यो भुरग्यांक शिकयतात हाव टू मेंटेन क्लिनलीनेस हाव टू यूज द डस्टबीन पूण जेन्ना आमी व्हडलीं जाता वाडोवन जायते पावटी आमी हाचेर विसर पडटा आनी वी टेक इट सो कॅज्युअली दॅट पेपर मेळ्ळो पोटली बाबा की उडयली खूंय मेवता थंयसर आनी हे भाशेन कितलो वेस्ट आमी आमचे बेजबाबदारेक लागून करता ताचेर आमी काबू दवरचो जायतीं इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन्स आसात लँड ग्रॅबिंग आसा दुडवांच्या आशेक लागून आनी फकत पयशे दुडू हातूंत आमच्या सरकारांनी परमिशन घेतना जागृत रावचें कोण येता दोंगर कातरता कोण येता बांयो पुरयता कोण येता तळीं पुरयता हें जांच्या आमच्या सरकाराचे नदरे मुखार पंचायतीच्या नदरे मुखार BDOs आसात ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर्स टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग ऑफिशियल्स आनी दुसरे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट असले जायते आमचे कारखाने आसात जांकां ही जबाबदारी आसा ताणें चतूर रावचें नागरिकांक अशें चोरून खावंक दिवचें न्हू बिकॉज दीस बिलोंग्स टू एवरी वन इट इज अ कॉमन गूड आपलो स्वार्थ पळोवंक गेल्यार मनीस संवसार काबार करून रोयतलो आनी देखून ही जबाबदारी आसा आमकां जांकां ही जबाबदारी दिल्या पळोवपाची खास तरेन राखपाची सांबाळपाची सगळ्यांक आसा खरी पूण प्रतिनिधी आसात ताणें आपल्या पावलान सुडसुडाय हाडची आनी असले गैर कानुनी आमी म्हणटा इल्लिगल कितें चलता कायद्या आड तें आमी ताबडतोब बंद करचें प्रॉपर प्लॅनिंग वील एवॉयड वेस्टेज ऑफ रिसोर्सीस प्लॅनिंग ना म्हणटच वेस्ट सुबेज जाता हांव म्हणटालो रस्ते फोंडटात रोखडेच रस्ते
बंद करता परतून फोडटात. एक कितें बांदतात कोसळून उडयतात दुसरें बांदतात अशें जावचें न्हय. प्रॉपर प्लॅनिंग तर आमी करीत जायते आमचे रिसोर्सीस वाचतले आनी आमी वी हॅव टू बी युनायटेड. सगळ्यांनी एकवटान काम करचें आसा. हातूंत धर्म पळोवपाचें ना कित्याक सगळ्या धर्माचो लोक सिश्टींत आसा. दीस इज अ कॉमन होम. धर्माचे भेदभाव विसरून जेन्ना रोचणेचो प्रश्न येता सृश्टीचो एनवायरमेंटाचो प्रश्न येता सगळ्यांनी एकठांय जावन एक मनान एक काळजान वायट जाता थंयसर निशेध मारूंक, वायट जाता थंयसर बरें हाडूंक आनी जे मनीस जागृत ना तांकां जागृत करूंक आमची जबाबदारी. म्हणटच आमी आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान घरांतसान सुरू करून सृश्टीची राखण करूंक ताची सेवा करूंक सांबाळ करूंक प्रयत्न करचे. आनीक आमच्या समाजांत वेता थंयसर जेन्ना कोणे भाशेन आड वेता तांचेर आमी ताळो उखलूं. अदीक अदीक आमकां ही जागृताय येवची. रॉबर्ट स्वॉन सांगता द ग्रेटस्ट थ्रेट टू आवर प्लॅनेट इज द बिलीफ दॅट समवन एल्स वील सेव इट. आमची सृश्टी आनी कोण राखतलो हें चिंतप म्हळ्यार सगळ्यान भिरांत पडपा सारकें चिंतप आमच्या पृथ्वीचेर. देखून दुसरो न्हय हांवूच तो जबाबदारीचो मनीस राखणदार आनी सांबाळदार रचनेचो हो समज घेवन जण एकल्यान आमी वावुरचें.